जालें हें सगळें इन्सिडंट? काल रातचें हें झाड पडलां हांगा आनी 10:30 सुमार पडलां आसतलें. आमी पळयलें मातशें लेट, एक 15 मिनटां लायट पयलीं गेल्ली. लायटीकारांक फोन केलो, लायटीकार सांगता की कितें तरी जालां आसतलें, लायट ना. सो आमी जेन्ना येवन भायर पळयलें पळय न्ही, तेन्ना पयलें झाड पडलां. आमी फोन केल्यार तांकां फोन लागना सारको. कितलेशे फोन केले. लास्ट हांवें कॉल केलो कावन्सिलराक, आमगेलो संगम कावन्सिलर आसा, संगमाक कॉल केलो. लास्ट तो थंय वचून तांकां कंप्लेन दिवन सगळें हें केलां. इवन फायर ब्रिगेड सुद्दां म्हाका दिसता बरी लेट आयल्या, रातची आयल्या. ते आयल्या जस्ट पळयलां हांगा सेफ्टी कांयच नाशिल्ली रातची. लायट ना, खंयचीच लायट नाशिल्ली, स्ट्रीट लायट. आनी जी हो मेन रस्तो आतां, सो आतां ही गाडी डायरेक्टली येता 800 काल आनी एक 800 डायरेक्ट भितर घालपाची. इवन बायक डायरेक्टली येता, ते लायटी सारकी पडना. सो तेंच्यांनी एटलिस्ट कोण तरी दवरप आशिल्लें कार रातच्यान, कोणूच नाशिल्लें हांगा. पुलिसूय ना, कांय ना. आनी आतांय कोण ना पळय? आतांय कोण ना. आतां फक्त एक बॅरिकेड घातले हांगा, त्या सायडीतल्यान कांयच ना. भायरूय सगळें लोंबता अजून ते येना. आनी खांबोय पडोंक शकता न्हू? हय, तो खांबो बँड जाला न्ही सगळो, फूल खांबो बँड आसा. आतां ते मे म्हयन्यान लायटी उडयतात, झाडां मारता म्हणटा, हें करता तें करता. पूण ही आतां पळय झाडां ओल्ड आसा, बरी एज आसता तांकां, ती आतां मारपाक दिना तेंच्यांनी परमिशन घेवन. आतां ह्या सायलाचें झाड पडलां, मुखार ते सावर आसा, ते तेंच्यांनी पळोवपाक जाय न्ही. ते तेंच्यांनी कॅर घेवपाक जाय. मे म्हयन्यान ते लायट उडयता, एक दीस 2 दीस लायट उडयतात. सो एटलिस्ट तेंच्यांनी ते कॅर घेवपाक जाय न्ही. सांगे बाजारवाडा विठ्ठला देवळा कडेन जें झाड पडलेलें, राती झाड पडलेलें, तेजे नंतर लायटीचो खांब जो आसा हो सगळो बँड जाले कडेन आसा. रातभर हांगसर लोकांक लायट नासली, तशेंच लायटी खांब जो आसा बँड जालो तो आजून सारको करूना. तशेंच सकाळी हांगसरले कालीच्यान कश्टीच्यान जी कदंब सुद्दां येयल्या ती हे सायडीच्यान येवपाक मेळना. मागीर हे बारके रुटान तेणी कशें करून कदंब ड्रायव्हरान ती हे सायडीच्यान काडले म्हणून सांगलें. म्हणटकीर जाता तितली बेगीन इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान जे आसा खंय तरी डेंजरस झाड जी आसा ही खंय तरी म्हाका दिसता कट करपा जाय, जी लायटी खांब्याचेर पडपाची शक्यता आसा, नाजाल्यार तारीचेर पडपाची शक्यता आसा. ह्यो वायरी चडश्यो कितें जाता की हे दिसां कितें जालां की डेली ह्यो लायटी वयता. हे हांगसर न्हू जाल्यार आमकां सुद्दां त्या वटेच्यान कश्टी काले आमकां सुद्दां सेम प्रॉब्लेम. डेली लायट वयता, रातची अर्द वर येता जाल्यार परत 2 वर लायट आसना, हें डेली चलता. म्हणजे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जे आसा हेणी खंय तरी जागी जावपाची गरज आसा. तुमची डेंजरस झाडां जी आसा ही खंय तरी पयलीं कट करात ना, की पावस येतलो, वार येतलो आनी झाड पडटले आनी मागीर तुमी येतले आनी मागीर जाग जातले जावपाक जायना. अजून सुद्दां हांगसर अजून कोण ना. खरें म्हणल्यार तेणी मेन रोड हो आनी एक टर्न आसा, म्हणजे हांगसर जाता तितले बेगीन तेणी येवन कितें तरी काम करपाक जाय, अशी नेग्लिजन्स करची न्हू. पोलीस बी दवरपाक जाय दिसना. हांगसर म्हाका दिसता पोलीस सुद्दां एकटो डिप्लॉय आसपाक जाय आसलो, कित्याक हें जंक्शन जें आसा मेन आसा, रोड मेन आसा, वायर ज्यो आसा सकयल देंवले कडेन आसा. मुखार जर कोणी व्हडली जर गाडी येयली कितें जालें जाल्यार कितें जावपाक शकता हांगसर. जालें गे लायट ना? लायट रातीच्यान ना मरे, हांगा सायल पडलो. हांगा गिरण आनी पिठाची थंय सायल पडला. आतां रातीच्यान ना, रात जायना आतां 10 जावपा आयली. लायटमॅन खंय पावला? आमी कोण येवना पळोवपाक? कोण ना, आमी तो वचून सांगून आयलो, पण आजून पत्तोच ना कोणाचो. हय, पत्तो न्हू. आतां पोलीस तरी आसपाक जाय आसलो ना लोकांक? पळय मरे, रातीच्यान आहा. राती म्हणे बरें रात जालें. सकाळच्यान वाट पळयता. आतां एक 10 जाली, तेंगे कामाची टायम नाही. येवन पळय हें करपाचें. कितें करताले? सगळेच येयल्या मुगो, हेय पडला थंय माड खातीर. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.